आज नॅशनल डॉग्स डे आणि ज्यांच्या ज्यांच्या घरान पेट डॉग आसा तांच्या खातीर आज हो खाशेलो दीस आणि ज्यांच्या घरान न्ही घरा भायर आंगणान आसा तांच्या खातीरूय बी हो खाशेलो दीस, कारण नॅशनल डॉग डे म्हणून आमी हो दीस मनयता। हांव रुपेश सामंत तुमच्या मुखार घेवन येता एडिटर स्पीक्स। पाळीव प्राणी हे प्रत्येक घरान हाली दिसपाक लागल्या। पयलीं अशें दिसतालें की ते घरा भायर आसताले, म्हणजे आमच्या घरचेच सांगचे जाल्यार आमचो एक कुत्रो आशिल्लो, ताचें नांव पोपी। तो घरान केन्नाच येवपाक शकनाशिल्लो, कारण ताका आपली लक्ष्मण रेखा खबर आशिल्ली। घरा भितर तो येवपाक लागलो जाल्यार पयलींच ताका वॉर्निंग पडटाली। पूण आमी पळयलो वेळ बदललो, काळ बदललो आणि आतां लोक घरानूय कुत्रे दवरता आणि तांकां पेट हें नांव दिता। आज जेन्ना डॉग डे आसा तेन्ना सगळ्या पेट लवरांक ज्यांच्या घरान पेट आसा, ज्यांच्या घरा भायर पेट आसा, ज्यांच्या आंगणान पेट आसा आणि जांकां दिसता की पेट आपूण घेवचे, ह्या सगळ्यांक आयचे दिसाच्यो परबी। आयच्या दिसा एक म्हत्वाचो मुद्दो तुमच्या मुखार घेवन येवचें दिसलें आणि तो खास मुद्दो हाज्या खातीर की एक घडणूक घडली हालीं आणि ताज्या उपरांत आमी चिंतपाक लागले की हें अशें कित्याक जाता। म्हजो एक फ्रेंड आसा, बेस्ट फ्रेंड म्हटल्यार जाता, ताज्या घरा कडेन ताणें एक कुत्रो पाळयलो। तो कुत्रो इव्हेंच्युअली तो मेलो। तो मेल्या उपरांत ताका खंय पुरप हो मोठो प्रश्न सगळ्या मुखार पडलो। आतां तो रावता मडगांव, तो रावता एका फ्लॅटान आणि ताज्या आजू बाजू बिल्डिंगेन खंयच असो जागो ना जंय पुरपाक शकता। आमी पळयलें की फ्लॅट कल्चर जाता, फ्लॅट कल्चर जाल्या उपरांत तुमी खास जागो दवरता स्विमींग पुला खातीर, खास जागो आसता जिमा खातीर, खास जागो आसता झाडां रोवपा खातीर, पार्किंगा खातीर। पुणून ह्या सगळ्या जाग्यांनी तुमच्या घरचो जो पेट आसा ताज्या खातीर जागो नासता फाल्यां तो मेल्या उपरांत। ही जबाबदारी येवन पडटा सिवीक बॉडीचेर। आमी सिवीक बॉडी म्हटलें की म्युनिसिपालिटी येता आणि पंचायत येता। जेन्ना आमी अर्बनायझेशनाची गजाल उलयता तेन्ना अर्बनायझेशन चड करून म्युनिसिपालिटीनीच जाल्लें आसा, बिकॉज दीज आर अर्बन बॉडीज। ह्या म्युनिसिपालिटीनी क्रेमेटोरियम आसता, बेरियल ग्राउंड्स आसता, ते मनशा खातीर आसता। पुणून पेटां खातीर आणि पाळीव प्राण्यां खातीर केन्ना आमी ह्या विशयाचेर चर्चा करतले। खास करून जेन्ना पेट कल्चर सुरू जाल्लें आसा, प्रत्येक घरान ल्हान भुरग्याक दिसता की आपल्या घरान एक कुत्रो आसचो, आपल्या घरान माजर आसचें, हे तरी नोन पेट आसा, बाकीचे बारीक सारीक पेट हाडटा, सोंसो हाडटा। ती मेल्या उपरांत तांकां खंय व्हरप। आमी पळयता पयलीं शेजार धर्म आसतालो, शेजाऱ्याच्या घराच्या फाटल्यान आमी जाय जाल्यार ताका पुरोवपाक शकताले, आमी जर फ्लॅटान रावता। पूण हळू हळू करून आमचे जशें बॉम्बे कल्चर आसा तशें गोंयान कल्चर जाला। आमकां खबर सुद्दां ना की आमच्या फ्लॅटाच्या मुखार रावपी फ्लॅटान कोण रावता म्हणून। सो शेजरा तर विसरूच आनी तो तुमकां जागो दिवप हें तर सामकेंच विसर। सो अशा वेळार आमचें सगळें लक्ष वता ते म्युनिसिपालिटी कडेन। कितें जालें तें फुडें म्हाज्या फ्रेंडाच्या कुत्र्या विशीं सांगता। तो कुत्रो मेल्या उपरांत आमी म्युनिसिपालिटीन फोन केलो मडगांवच्या आनी तांकां सांगलें बाबा हेका तुमी व्हरता, कशें पुरोवप हेका। तांणी सांगलें की आमी व्हरता, आमचेर सोडा म्हणून। आमचेर सोडा म्हणटकीर आमी तांकां फुडें विचारलें तुमी करतले तरी कितें। तांणी सांगलें आपूण काडटलो आनी सनसेटाचेर उडयतलो म्हणून। सो तो कुत्रो जो घरचो मेंबर जावन आसता, जो तुमचो अविभाज्य आंग जावन आसता फॅमिलीचो, ताका तुमी मेल्या उपरांत सडपाक सोडटा, हें खंयच्याच फॅमिलीक बरें दिसचें ना। तेन्ना हो प्रश्न येता की आमी कित्याक लागून हो पेट क्रेमेटोरियमाचो विशय मुखार हाडिना। आमचो जेन्ना सोशल एजेंडा आमी सेट करता तेन्ना पेटां खातीरूय सद्या सोशल एजेंडा सेट करचो पडटलो। घडये म्हजो व्हिडिओ खुबश्या जाणांक पडटाय आसत, खुबश्या जाणांक पटनाय आसत, पुणून ज्यांच्या घरा कडेन पेट आसा आनी ज्यांच्या घरा कडेन पुरोवपाक जागो ना तांकां तर हो पडटलोच। कारण केन्ना जाल्यार केन्ना तरी पेट आपले जे जीवन काळ सोंपलो तेज्या उपरांत ते मरतले, तेन्ना तुमी ताका घेवन खंय वतले। रस्त्या कुशीक काय पुरोवंक मेळना, कोणाल्या दुसऱ्याच्या आंगणान काय पुरोवंक मेळना, दुसऱ्याच्या फाटल्यान भाटान व्हरूनय पुरोवंक मेळना। जेन्ना तुमी फ्लॅटान रावता तेन्ना तुमचे कडेन जागाय नासता। तुमी खंयच्यानूय हांगा राविल्ले आसता मुंबयच्यान बाकीच्या जाग्यारसून, सो तुमी मुंबय व्हरून काय तुमच्या घरा फाटल्यान पुरोवंक शकना। सो त्या वेळाचेर आमची एकाच एजन्सी कडेन अपेक्षा आसता, ती म्हणजे सिवीक बॉडी। सो आज सावन एक लक्षान हाडुया, जेन्ना आमी सोशल एजेंडा उलयता आनी जेन्ना आमी पेटा विशीं उलयता तेन्ना पेट क्रेमेटोरियम म्हणजे पाळीव जनावरांक पुरपा खातीर जागो, ही गजाल आमी आमच्या म्युनिसिपालिटीक सांगची पडटली। दुसरी एक गजाल आसा जी धार्मिकूय जावपाक शकता, ती म्हणजे गाय। गाय रस्त्यार आसता, आमी तिका गोमाता म्हणटा, खुबशे जाण पुजता आनी म्हणटा की गोमाताक मारूं नाका म्हणटा। पूण तेच गायचेर जेन्ना गाडी वता, ती मरता तेन्ना तिका आमी काडटा आनी खंयच्या तरी गार्बेज डंपाचेर व्हरून डिस्पोज ऑफ करता। तिका डिसेंट ब्युरियल करपा खातीर जागे नासता। खुबशे लोक
जर जागे आसा जाल्यार तिका डिसेंट ब्युरियल करपाक रेडी आसतले, पूण ते डिसेंट ब्युरियल करपाक जागे ना. सो पाळीव प्राण्यां खातीर खास क्रेमेटोरियम आसचें आनी ताज्या खातीर तुमी सगळ्यांनी कॅम्पेन म्हणना, हांव अशें म्हणना की वचून तुमी मेमोरेंडम दिया, पूण आपले जे लोकल नगरसेवक आसा ताजे कडेन उलोवचें. फक्त मडगांवूच न्ही जाल्यार मडगांव, वास्को, पणजे, म्हापश्यां, फोंड्यां ज्या ज्या जाग्यांचेर फ्लॅट कल्चर आसा, ज्या ज्या जाग्यांचेर ह्यो गजाली आमकां गरज आसा, थंय वचून तुमी आपल्या कावन्सिलरा कडेन उलोवचें. तुमी पळयतात ही खाशेली कार्यावळ एडिटर स्पीक्स ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewshub.com. हांव जाणा की तुमची मतां वेगळी आसूं शकता. तुमी म्हणटलो हो आनी कितें उलयता आज म्हणून, जाल्यार ती मतांय तुमी मांडा कॉमेंट सेक्शनान, पूण मतां मांडटना कित्याक कितें नेगेटीव कॉमेंट घालनाका. आमी ते वाचले जाल्यार सुद्दां इग्नोर करून उडयतले. आनी आमकां फॉलो करा फेसबुकाचेर, युट्यूबाचेर, इंस्टाग्रामाचेर आनी ट्विटराचेर. आतां ट्विटर म्हणना एक्स म्हणटा, सो आमकां एक्साचेरूय फॉलो करा. तुमी पळयतात गोवा न्यूज.